Healthy heart, healthy life. With 15 ml Morning Mantra, clears heart blockages, reduces bad cholesterol, maintains ideal weight. Morning Mantra, Rose Pio, Must Jio. Goa पुलिसेन केल्लो CCTV mapping project Netra launch. चोरांचेर दोळो दवरूंक गोंयभर 2500 खासगी आनी सरकारी सीसीटीव्हींचें जाळें. टेनंट व्हेरिफिकेशनाक नेट. कोड ऑफ कम्युनिदादीत दुरुस्ती जायच. लँड पर्पज बदलूंक बंदी. गोंयच्यो कम्युनिदाद जमनी सांबाळून दवरूंक खंय म्हत्वाचें पावल. बीजेपीचो सरकाराक तेंको. मुख्यमंत्री आनी भलायकी मंत्री दोगूय दिल्ली सावन गोंयांत. अमित शाह आनी नड्डा बरोबर गोंयच्या परिस्थितीचेर चर्चा. राजकी घडामोडींचेर विचारल्यार मुख्यमंत्र्याचो नो कमेंट. पोर्तुगीज राजवटीत इन्क्विजिशनाच्या धर्मछळाचेर हुतात्मे थारिल्ल्या पुर्वजांचे गोंयभर सामुहीक श्राद्ध. हिंदू रक्षा महाआघाडीन फोंडें म्हापशा दिवचले श्राद्ध. कोलकातात बलात्कार खून प्रकरणाचो तपास मंदावलो. ज्युनियर दोतोरांचें आंदोलन परत उचकलें. तपासाची तड लागमेरेन दोतोरांचें काम बंद आंदोलन. मोपा विमानतळार हवामान इबाडिल्ल्यान राती उसरा फ्लायट लँडिंगाक अडचण. दोहा सावन मोपा आयिल्ली कातार एव्हरेजाची फ्लायट दाबोळे डायवर्ट. राज्यांत घडपी गुन्यांवांचे फाटभुंयेर गोंयभर टेनंट व्हेरिफिकेशनाक सुरवात. कोलवाळे आनी Mardol tenant verification. SP Sunita Sawant म्हणटात 33 मालकांचेर जातली कारवाय. वास्को बाजारांत उसाचो रोस काडपी गाड्यांक उजो. 1.5 लाखाचें लुकसाण. वास्कोचे फायर ब्रिगेडीन उजो हाडलो आटपान. फार्मा सेक्टरांत फुडले आनीक 6 म्हयने संप करूंक बंदी. ऑक्टोबर 10 सावन एजमा लागू. तमनार वीज प्रकल्प गोंयच्या लोकां खातीर हायकोर्टाचें निरीक्षण. 220 केव्ही लायन आसतना तमनाराची लायन नाका म्हूण घाल्ली याचिका कोर्टान भायर मारली. अंसाभाट म्हापशा मोटार आनी टू व्हिलरीचो अपघात. 2 पुलीस जखमी. दोगूय म्हापशा जिल्लो हॉस्पिटलांत ॲडमीट. गोंयांत पर्यटन हंगामाची सुरवात. पयली 2 चार्टर फ्लायटां देंवली मोपा. 349 पर्यटक गोंयच्या भोंवडेर. मुडा जमीन घोटाळ्यात कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री सिद्धरामय्या आड ईडीन केली मनी लॉन्ड्रिंगाची केस. सिद्धाचे घरकान्नीन परत दिले वादग्रस्त 14 प्लॉट. क्लायमेट एक्टिव्हिस्ट सोनम वांगचूक आनी बरोबरच्यांचो लडाख ते दिल्ली मोर्चा. लडाखाक जाय संविधानीक राखण कायदो. दिल्ली हरियाणा शिमेर आडायले. गांधी जयंती निमतान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी आमदार राजेश फळदेसायान पोरण्या गोंया गांधीजीच्या पुतळ्याक उखली आर्गां. बेकायदेशीर बांदकामां मोडपाच्या प्रकरणात आसाम सरकाराक सुप्रीम कोर्टाची अवमान नोटीस. आदिवासींची अतिक्रमणां सरकारान वडयली मोडून. भारत चीन शीम विवाद किचकट संवेदनशील. आर्मी चीफ उपेंद्र द्विवेदी म्हणटा परिस्थिती स्थिर पूण सामान्य न्ही. वाटाघाटीचे शिनाल. इराणाचे जनतेक रोखडीच हिजबुल्लांच्या तावडींतल्यान मुक्ती. इस्रायल तुमच्या बरोबर आसा. इस्रायलाचो प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहूचो उलो. हिजबुल्लाचो इस्रायली सैन्याचेर मोठो हल्लो. हिजबुल्ला म्हणटा मोसादाचे हेडक्वॉर्टर्साचेर हल्ल्यान ही फक्त सुरवात. इस्रायलाची जबरदस्त जाप. इस्रायलाची सेना म्हणटा लेबननाचेर रोखडीच जमिनी चढाई, ग्रावंड ऑपरेशन रोखडेच सोंपयतले.